सर एक्चुली आमी सकाळचे कामाक वयच्या टायमार न्हू आमी बसीन ट्रॅव्हलिंग करताली आनी बिचोलेसून बस येता ती बिचोले टू म्हापसा मेरेन डेली ट्रॅव्हलर आसा त्या बसीन केन्ना केन्ना कदंबानूय वयता बट त्या बसीन चडल्या उपरांत न्हू सर हांव हांगासर म्हणल्यार अशेंच गर्दी आसलेली म्हणून फाटल्यान वचून बसलेले आनी फाटल्यान वचून बसता आसतना हांवें चॅक करूंक नासलेलें सायडीक अशें कशें कितें कोण बसला कितें तें जागो आसलो म्हणून हांव थंयसर वचून बसलें आनी एकलें म्हाज्या वांगडा चेडूं बीन बसलेलें सायडीक आनी तो एकलो भुरगो आसलेलो तो म्हाज्या सायडीक बसलेलो तेका परतून परतून न्हू म्हाका न्हू इल्लो इल्लो करून तेकोंक लागलो म्हणून हांवें तेका कितें 2 फावटी सायडीक बसलें हांव उठून बट तिसऱ्या फावटी तेणीन परतून आसा तसो न्हू तो मातसो इल्लो आयल्यान येयलो म्हणून हांवें तेका फक्त इतलेंच सांगलें मातसो सायडीक बस म्हणून सायडीक बस म्हणना फुडें म्हाका न्हू सामको एकदम तिडकीन पळोवपाक लागलो आनी व्हडलें व्हडलें उलोवन दाखोवपाक लागलो म्हाका हांवें मागीर तेका सांगलें म्हाजे कडेन म्हटल्यार तसलें फालतूपणा तूं उलोव नाका म्हणून सांगलें कळ्ळें जाल्यार तो उठलो आनी म्हाका मारपाक येयलो आपूण तुजे कानार बरोबर मारतलो आनी खूब एकदम वायलंट आसलेलो अशें की जरी तर हांव मातशें सुद्दां थंयसरलें हाल्लेलें न्हू जाल्यार तो म्हजे अटॅक करतलो आसलो इतलो वायलंट आनी बसीन सगळीं चेडवांच आसलेलीं सर कित्याक त्या बसीन चडशें न्हू सकाळीं फुडें जेन्ना वयता तेन्ना सगळीं चेडवांच आसता चडशीं सो हो कितें करपाक लागलो म्हाका मारपाक येयलो म्हणून पुलिसांक फोन लावपा खातीर हांवें फोन हातीन घेवन कॉल करतालें निकते पुलिसांक तेन्ना तेणीन फोन लायता म्हटलें एकदम वायलंट भशेन म्हाजे अगेन्स्ट येयलो आनी फोन काडून घेतलो आनी हेवटेन तेवटेन उडोवंक लागलो तेन्ना बसीन सुद्दां खूब बोवाळ जालो सगळो की तेजो फोन थंयसर दवर म्हणून आनी कंडक्टर येयलो तेणीन ताका तोंड घातलें आनी कसो कोणाकूच फोन दिना जालो व्हडले व्हडले शाणपणां सांगून सगळ्यांच्या आंगार वचोंक लागलो मागीर तेणी कितें केलें जशें आमी फुडें फुडें सगळे लोक जमा जाले तशें तेणीन फोन घेतलो आनी कंडक्टराक सायडीक उडोवन तेणीन न्हू तो भायर धांवलो इतलो की कंडक्टर पडलो आनी ताका हातीक लागला लेफ्ट हातीक आनी तेज्या उपरांत मागीर ड्रायव्हर कंडक्टर आमी सगळ्यांनी वचून ताका चेस केलो सुद्दां जाल्यार तो धांवून आजिलो हॉस्पिटला कडेन हो सगळो इन्सिडंट जाल्लो आसा आजिलो हॉस्पिटला कडेन खुबशीं बायलां देंवतालीं आनी त्याच टायमार हो इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी तेणीन कितें केलें मोबायल घेतलो आनी पळोवन गेलो आमी ताका ट्रॅक सुद्दां केलो पूण तरी पूण ताजे कांय ट्रेसीस मेळोंक ना मागीर पुलीस स्टेशनार कॉल केल्लो म्हापसा इमिजिएट ते पुलीस सुद्दां येयल्लेले त्या टायमार आनी तेंच्यांनी मागीर सगळें ताका चॅक केलो सगळ्याक वचोन येयले सगळे गाडयांचे 2-3 तरी रावंड मारलेले सगळ्यांनी वचोन पळय तो खंयसरूच ना आनी मोबायल घेवन पळयलो आनी मागीर आमी पुलीस स्टेशनार रिपोर्ट दिलो सगळे हेजे मागीर तेंच्यांनी सगळें तें कितें आहा तें आतां ट्रॅक करपाक चालू आहा सर आतां अच्छा ही सगळी घटना जी घडल्या ती पुलीस स्टेशनार अशें तुवें नरेट केल्ली सांगिल्ली हय आमी इमिजिएट गेला सोमतेच पयलीं पुलीस स्टेशनार कॉल लायलो तो धांवलो पळय तेन्ना आमी ताका जाता तितलो आडोवपाक ट्राय केलो तो सगळ्यांक उडोवन धांवलेलो आनी बसीन सगळीं चेडवां आसलेलीं ताका लागून न्हू कंडक्टर आनी ड्रायव्हर ते दोगूय जाण आसलेले म्हणून ताका लागून कांयच करपाक मेळना त्या टायमार आमकां आनी तेंच्यानी ताका जाता तितलो आडयलो सुद्दां तांकां उडोवन तो धांवला इतलें की कंडक्टराक सुद्दां हातीक लागलेले आनी बसीन सगळीं बायलां आसली सो बायलां सगळीं भियालीं आनी चेडवां आसलेलीं यंग सारकीं सो म्हाजो एकदां तो मोबायल घेवन तो पळ्या उपरांत सगळीं जाणां भिवूंक लागलीं कित्याक फोन लायल्यारूच तो मोबायलाक हात लावन उखलून पळपाक लागलो आनी खूब सामको म्हणजे इतलो हिसपा भायर वायलंट आसलेलो सर तो हिसपा भायर अशें दिसतालें की जरी तर आमी ताका आनीक सुद्दां ताका कितें तेजेर करीत न्हू जाल्यार तो आमकां कसले हितून न्हू तो आमच्या अटॅक करूं शकतालो इतलो वायलंट आसलेलो सर आनी अननोन पर्सन इतको वायलंट जर आसा अननोन पर्सन जर आसा जाल्यार म्हापशा पुलीस स्टेशनान तुजी कंप्लेंट अटॅक म्हणून बरोवन घेवपाक जाय आशिल्ली ताणी मिसींग फोन म्हणून बरोवन घेतला हय तेंच्यांनी मिसींग रिपोर्ट म्हणून बरोवन घेतला सर त्या व्यक्ती बद्दल पुलीस लिपोवपाक पळयता कितें म्हणल्यार आतां तें जाल्यार म्हाका कांय खबर ना सर कित्याक आमकां तरी तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार खूब हेल्प केल्लेली इमिजिएट तेंच्यांनी एक्शन घेतला आनी एका रिपोर्टान जे म्हाका फॉर्म दिल्लेले तेजेर हांवें ऑलरेडी बरोवन घातलेले आसा एब्रप्ट बिहेवियर म्हणून एंड ही हॅज स्टोलन द मोबायल म्हणून आनी ट्रेस करपा खातीर येस ऑलरेडी बरोवन घातलेले आसा ती कॉपी खंय आसा तेची कॉपी हांवें तांकां ते हेजे एप्लिकेशनाचेर बरोवन दिल्लेली आनी हो जो सर्टिफिकेट जो दिला म्हाका पुलिसांनी तो म्हाका एप्लिकेशन जे आमचे मिसिंगाच्या टायमार बरयतात न्हू आनी ताजेर तुवें बरयल्लें आसा की तुजेर अटॅक केल्लो गेल्लो आनी तुजो पॉसिबली घेवन गेला हय एब्रॉड बिहेवियरान तेणीन म्हाजेर हें केल्लेलें आसा म्हणून मोबायल म्हाजो चोरून व्हेल्लेलो आसा म्हणून आनी हेंच्यांनी कंडक्टरान आनी ड्रायव्हरान दोगा जाणांनी मेळोन म्हाका हेल्प केल्लेली आनी ते थंयसर बसून सुद्दां रावलेले पुलीस स्टेशनार सेकंड थिंग सर कितें आसा आनी एक इन्सिडंट जाला ह्याच मनशाचो सकाळी फुडें आनी एक इन्सिडंट जाल्लो एक्चुली आनी तरी तो येवन बसीन बसलेलो एक्चुली जाल्लें कितें साखळे म्हाका कंडक्टर सांगतालो साखळे खंय तो बसीर खंय न्हू बसलेलो खंय येवन आनी खंयच्या तरी एका पॅसेंजरा कडेन झगडी करूंक लागलो खंय म्हणून ताका साखळेच खंय तेणीन कंडक्टरान देंवयल्लेलो
बसनाका म्हणून सांगपा खातीर. आनी तेन्ना तेणी आमच्या बसवाले कशे आसा ते केन्ना न्हू वायलंट लोकांक केन्ना घेयना आनी आलतू फालतू लोकांक केन्ना ते बसीन घेयना, कित्याक सगळीं चेडवां ट्रॅव्हलिंग करतात म्हणून. सो ते कंडक्टर बीन ते सगळे आमचे बरेच आसा. सो ते कितें करतात, असले कोणी लोक तांकां दिसात न्हू जाल्यार ते घेयना आनी तेकाच लागून ताका सोमतो उखलून ताका भायर काडलेलो की तूं आनी हांगा येवं नाका म्हणून. जाल्यार तेणीन कितें केलें, दुसरी खंयची तरी बस घेतली का गाडी कितें तरी घेतली जाल्यार खबर ना तो कसो येयलो तो. बिचोले बस स्टँडार येवन तो परतून त्याच बसीर बसला आनी मागीर आजिलो पावून हो इन्सिडंट घडलो सर. आनी कंडक्टरान ताका पळोवंक नासलो फाटल्यान बसला तो, कित्याक गर्दी आसता न्हू बसीन. गर्दी म्हणजे स्टँडींग नॉर्मल स्टँडींग आसलेले लोक आनी सगळे सिटींग आसलेले. अशें ओवर क्रावडेड बस नासलेली सर, कित्याक आमी सगळीं चेडवां ट्रॅव्हलिंग करता. सो ड्रायव्हराचे आनी कंडक्टराचे हितून कांय मिस्टेक ना. ते सद्दां आमकां बरें वयल्यान जागो सुद्दां मेळना सुद्दां जाल्यार गर्देनसून आमकां सायडीक सुद्दां बसयतात ते व्हरून चेडूं मनीस म्हणून. येस. आनी पुलिसांचे म्हाका हितून कांय हें दिसना, कित्याक पळय हांवें तो रिपोर्ट जो बरयल्लो एब्रॉड बिहेवियर बिकॉज तो हांवें ऑलरेडी बरोवन दिल्लो आसा. आनी सेकंड थींग म्हटल्यार पुलिसान इमिजिएट एक्शन घेतलेली. बरें थँक्यू. ओके.